मडगांवचो फामादो उत्सव आसा दिंडी उत्सव, जाका ह्या वर्साक सरकाराची मान्यताय मेळ्ळा. ह्या उत्सवा निमतान आमची खाशेली कार्यावळ आसता दर वर्साक आनी अंदूचें आमचें 24वें वर्स आनी आमी ह्या वर्साक एक वेगळ्या स्वरुपांत आमची दर वर्साची जी वेगवेगळ्यो स्पर्धा आसात त्यो घेतात. आनीक आमची पणटी सजावट स्पर्धा जी आसा ही एक वेगळ्या स्वरुपांत घेवपाचो उद्देश आमचो आसा. आनीक त्या निमतान मातशें तुमकां ब्रीफ करपाक आनी जेणे करून प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सगळे आमचे समेस्त गोंयकार जे आसात तांकां हे आमचे स्पर्धे बद्दल मातशें कळचें म्हणून मुद्दम आयल्यात. आयज म्हजे वांगडा आसात हांव सम्राट पंकज नमशीकर, अध्यक्ष सम्राट क्लब मडगांव. म्हज्या दाव्यान जे आसा म्हजे क्लबाचे सेक्रेटरी सम्राट डॉक्टर सोनल सावंत. म्हज्या उजव्यान जे इमिजिएट आसात थंयच्यान ते आसात आमचे क्लबाचे ट्रेजरर सम्राट दामोदर बोरकर. म्हाका लागून जे आसात ते आसात सम्राट सिद्धार्थ याजी जे आमचे क्लबाचे प्रोग्राम डायरेक्टर आसात. दावेन जे थंय आसात ते आसात सम्राट सुहास भट जे आमचे पास्ट सेक्रेटरी आसात. आमचो सम्राट क्लब मडगांव वेगवेगळ्या आर्ट फिल्डांनी काम करताच, म्हणून ह्या वर्साक जी पणटी सजावट स्पर्धा आसा आनी गेली 24 वर्सां जी आमकां स्पर्धा नित्यान दर वर्साक जे आमकां स्पॉन्सर करतात ते आसात कोहिनूर ऑप्टिशियन्स, ताचे मालक बाब आदेश कारवारकर आमचे बरे मित्र. आनी ह्याय वर्साक ताणें आमकां खूब सपोर्ट करून ही आमी स्पर्धा घेवपाची थारायल्लें आसा. ही जी स्पर्धा आसा ती राजे पांवड्यार आसा आनीक दर वर्सा आमकां उपाट प्रतिसाद मेळटा सबंद गोंयच्यान. आनी ह्या वर्साक खूब आनी खूब एंट्रीज आयिल्ल्यो आसात. जाग्याचें लिमिटेशन आशिल्ल्या कारणान तुमकां पळोवंक शकता की दाव्यान उजव्यान जर पळयत जाल्यार जागोय आमकां कमी पडपाची शक्यता आसा ह्या वर्साक, कितल्यो आमचे एंट्रीज आयल्यात. ही स्पर्धा मडगांवची म्युनिसिपालिटी बिल्डींग जी आसा ताजे समोर जी पॅसेज आसा, वरांडो आसा, थंय जाता. आनीक ह्या स्पर्धेची खासियत अशी की सबंद गोंयच्यान आमच्यो महिला, खास करून महिला भगिनी आसा त्यो येतात. हांव इन ब्रीफ माध्यमांतल्यान तुमकां सांगपाक सोदतां की हाजे टर्म्स एंड कंडिशन सामके खर ना, सामके सुटवीत आसात. ते म्हळ्यार तुमी कमीत कमी 50 पणट्यो वापरपाक जाय. तातूंत भितर रांगोळी, फुलांची रांगोळी, बाकीची रांगोळी करून ताची सजावट करपाक जाय. पणटी, वाती तें सगळें तुमी हाडपाचें. ताका थोडीशी हें आसा तें म्हणजे कितें प्लास्टीक वापरप ना किंवा फ्लेम्स सामके चड जातल्यो अशें कांय मटेरियल वापरपाक जेणे करून लोकांक त्रास जावचो ना हाचें मातशें ध्यान दवरचें. दुसरी गजाल अशी आसा की ह्या वर्साक आमी प्रायजीस आसा पळय ती मातशी बरी तरेन दवरली आसात. पयलें प्रायज आसा 5,000 रुपया, दुसरें आसा 4,000, तिसरें आसा 3,000 रुपया. त्या शिवाय कॉन्सलेशन प्रायजीस. आनी जे ग्रुप्स आमचे स्पेशली पणटी सजावट करपाक येतले तांकां येवपा वचपाचो खर्च म्हणून आमी प्रत्येक ग्रुपाक 500 रुपया दितले. हांव अपील करतां सगळ्या आमच्या दिंडीचो आस्वाद घेवपाक जितले लोक येतले, हजारो संख्येन लोक येतले, ते मुद्दाम येवचे आनी ह्या आमच्या पणटी सजावट स्पर्धेक मुद्दाम येवन पळोवचे आनी तुमचे आमकां शुभेच्छा दिवच्यो. ज्याणे आपलें रजिस्ट्रेशन करूं ना तुमी करात. तुमकां फॉर्म आमी धाडटले किंवा कॉल करून तुमी आपलें नांव दिवंक शकतात. ती आसा ही स्पर्धा. दुसरी जी ह्या वर्सा आमी एक नवी स्पर्धा आमी लॉन्च केला ती म्हणजे दिंडीचे महत्व जे आसा आनी खास करून सबंद मडगांव भितर आमची मठग्रामा भितर दिंडी हो उत्सव आसा हो भयंकर मोठ्या प्रमाणात आमी साजरो करतात. दर वाड्यार दर घरा कडेन हो उत्सव आपलोसो मानतात आनी म्हणून सबंद मडगांव वेगवेगळ्यो कार्यक्रम जातात, वेगवेगळे एक्टिविटीज जातात. आनी त्या खातीर आमी एक सुंदरशें रील मेकिंग कॉम्पिटिशन दवरलां. आज प्रत्येक मनीस आपल्या हातान मोबायल घेवन जें कितें बरें दिसता तें शूट करता, ताचे बरे बरे रील तयार करता. आनी त्या खातीर एक युथाक एक बरें कॉन्सेप्ट मेळचो म्हणून आमी मडगांवची दिंडी जी आसा फामाद दिंडी ताचें रील मेकिंग कॉम्पिटिशन दवरलां. Each reel minimum must last for 2 minutes, maximum 4 minutes. Should shoot vertically in an Android phone or iPhone. Voiceover is mandatory. म्हणजे जाय जाल्यार voice घालप नाल्यार पता येता. Should highlight most of the happenings around Margaon happening on Dindi Day. Last day of submission of the reel is on 6th of November and the result will be declared on 10th of November. Only 20 entries will be accepted. No abusive speech or anti-religion speech to be used. So हे इतकेच आमचे रूल आसात. हे रील तुमी सबंद शूट करात, सबंद दिंडी जातली शूट करात. 3 तारखेर म्हणजे फाल्यां दिंडी, 4 आनी 5 हे 2 दीस तुमकां एडिट करपाक मेळटलो टायम आनी 6 तारखेर तुमी आमकां सबमीट करात आमच्या नंबराचेर. फक्त जे रील कॉम्पिटिशनाक जातले पार्टिसिपेट ताणें 3 तारखेर हांगा आमचो एक कावंटर आसतलो पणटी सजावट स्पर्धे खातीर. हांगा येवन एक फॉर्म आसतलो, तो फॉर्म तुमी सायन करून दिवन वचचें पडटलें तुमकां. थोडीशी टर्म्स एंड कंडिशन
म्हणजे फॉर एग्जांपल कितें जर तुमचे पर्सनल लॉसीस जातात किंवा पर्सनल जर कितें जर हॅमर जालो किंवा तुका हार्म जालें जाल्यार ताका आमी रिस्पॉन्सिबल आसची ना. असो एक फॉर्म आसतलो जे टर्म्स एंड कंडिशन आतांच सम्राट सिद्धार्थ ह्याजीन तुमकां सांगलें ते ब्रीफ केले तातूंत भितर. फक्त फॉर्म तो सायन करपाचो आनी मागीर तो वचपाचें. फाल्यां 7 ते 10 ह्या 3 वरांक आमी हांगासर आसतले. तो फॉर्म तुमी सांगपाक शकता. प्रायज जे आसा तें आसा फर्स्ट प्रायज 4,000 रुपया, सेकंड प्राइज 3,000 आणि थर्ड प्राइज 2,000. प्लस वी आर गिविंग ट्रॉफीज अँड सर्टिफिकेट्स ऑल्सो. येस, हांव मागता आमचे ट्रेजरर आसा आमचे दामोदर बोरकर जे आमच्या ह्या सम्राट क्लबा भितर एक वन ऑफ द मोस्ट एक्सपिरियन्स सम्राट मेंबर आसात. ह्या संबंध पणटी सजावटीचे कॉन्सेप्ट जो आसा त्यांच्या तकल्यांतल्यान भायर सरलो आनी चडांत चड तयारी तेच करता. हांव म्हाका त्यांनी बी एक अपील करता. हांव सगळे लोकां कडेन मागता की पणटी सजावट स्पर्धा ही फाटली 24 वर्सां सम्राट क्लब करीत आहा तेन्ना चडांत चड लोकांनी पार्टिसिपेट जावन दिंडी उत्सव बरे तरेन मनोवचो अशी मागणी करता. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.